Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी 70वो वाडदिवस आसा. आमचो 17 सप्टेंबराक वाडदिवस आसा. हो वाडदिवस सेलिब्रेशन आमी एक सेवा कार्य, सेवा वीक अशा तरेचोच आमी कार्यक्रम करतात, सर्वीस वीक. आनी ताका लागून 14 सप्टेंबर ते 20 सप्टेंबर आनी ह्या दरम्यान जी फिजिकली डिजेबल, अपंग जे आसात, दिव्यांग आमी म्हणटात, तांकां लागून ते वेगवेगळे एखादे तांकां जे कितें लिम्स आसत किंवा अदर इक्विपमेंट आसत, हे त्या त्या मतदारसंघात जर आसत एखादे कोण जाल्यार तांकां दिवपाचो कार्यक्रम करपाक शकतात. जे गरीब आसात, जांकां चश्मा घेवपाक जायना, जे निडी आसात, अशा लोकांक चश्मा फुकट दिवपाचो कार्यक्रम आसत, पेशंट जे आसात तांकां fruit distribution, donation of plasma दान टू कोवीड 19 पेशंट किंवा ब्लड डोनेशन कॅम्प गरज आसा किंवा ट्री प्लांटेशन, स्वच्छता अभियान, गांवांत गांव स्वच्छ करप, गांव ती एरिया स्वच्छ करप. आनी जे आमी करतात ते 70 मिनिमम कितेंय आसत, 70च्या संख्येन आमी करप, अशे वेगवेगळे आमी कार्यक्रम आमकां करप अशें आमी सांगलेले आसा. आनी हाच्या व्यतिरिक्त एक वर्च्युअल आमचे नरेंद्रजी मोदी हांच्यांनी जे कार्य केल्लें आसा तेची माहिती लोकां पर्यंत पावप आनी तेचे जे हे जी आसा, मिटींग जी आसा, ही मिटींग मोठ्या प्रमाणात व्हडली मिटींग, जाहीर सभा करतात त्या प्रमाणे करप अशें आमी कार्यक्रम थारायल्लो आसा.